एजिकेल 5वो आवेसोर. आनी तूं मनशाच्या पुता एक पाजलोली तोरवार घे, माल्याचो एक वाकोर जाल्ल्या परी तुज्या माथ्यार आनी खांदार ती भोंवडाय. मागीर एक तागडी घेवन तुवें कातरलेल्या केंसांचे वांटेकूर वेड्याचे दीस सोंपत येतात तशे त्या केंसांचो एक तिसरो वांटो शारा भितर उज्यांत लास. एक तिसरो वांटो घेवन तो तोरवारीन शिनून शारा भोंवती उडय आनी हांव पोट्यांतली तोरवार काडून तांचे फाटल्यान लागतां. म्हळ्यार तो निमाणो वांटो वाऱ्यार उबोय, तशेंच तांतले थोडे केंस घे आनी तुज्या वस्त्राच्या मिरयांनी बांद आनी तांतले थोडे काड आनी ते उज्यांत उडय आनी लास. तातूंतलो उजो इस्रायेलाच्या घोराण्यांचेर पडटलो. सर्वेस्पर अशें म्हणटा, हें तें जेरुजालेम, ताका हांवें राष्ट्रां मदें घालां आनी ताचे भोंवती पोरकी देस. तें म्हज्या निर्णया आड त्या राष्ट्रांवन ओदीक नश्टेपणान कोलपलां. ताणें भोंवतणच्या देशां परस ओदीक म्हजे नेम मोडल्यात, कारण ताणीन म्हज्या निर्णयांची बेपरवा केल्या आनी म्हजे नेम पाळूंक नात. ह्या खातीर सर्वेस्पर अशें म्हणटा, तुमचे संभोंवतणच्या राष्ट्रांच्या अपराधां परस तुमचे अपराध पास जाल्यार म्हजे नेम तुमी पाळिनात आनी म्हजे निर्णय बश्टायतात आनी सरभोंवतणच्या राष्ट्रांच्या निर्णयाक तुमी मान दिनात. म्हणून सर्वेस्पर अशें म्हणटा, बरें तर हांवूय तुमचे आड आसां आनी राष्ट्रांनी पळोवपा पासत तुमची मुणसुबी करतलो आनी तुजे भितर जें हांवें केन्नाच करूंक ना, न्हय म्हूण जें असलें हांव आनीक कदींच करचो ना, तें तुज्या कांटाल्याच्या कर्तुबांक लागून हांव करतलो. देखून तुजे मोदें आनी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक आनी भुरगीं आपल्या आवय बापायांक खातोली आनी आतां तुजेर आड म्हजे निर्णय हांव पाळून हाडटलों आनी तुजे भितर उरलेल्यांक हांव सगळ्या दिशांनी शिंपडायतलों. देखून म्हज्या जिवाच्यान उलयता तो सर्वेस्पर देव कुड्या देवाक भोजून आनी तुजें कांटाल्याच्या कर्तुबांक लागून म्हजो अपवित्र जागो तुवें खरेंच बश्टायलाय. देखून तुजी दया दवरिनासतना हांव तुका चिरून उडयतलों. तुका खास लायल्या बगर हांव तुका सोडचो ना. तुज्या लोकांतलो एक तिसरो वांटो जोरी मोरीन मरतलो वो तुजे मदें भुकेन विरून वेतलो आनी तुजे सोबोवती एक तिसरो वांटो तोरसादीन मरतलो आनी एक तिसरो वांटो हांव वाऱ्यार सगळ्या दिशांनी शिंपडायतलो आनी पोत्यांतली तोरसाद काडून तांचे पाटीक लागतलो. असो म्हजो राग पुरायेन बागयतलो आनी हांव दादोशी जाय पुर्यान म्हजो क्रोध तांचेर देंवयतलो. तेन्ना म्हजो क्रोध तांचेर वारोवन तो पुरायेन बागयतलो. तेन्ना हांव सर्वेस्पर प्रेमाशेन उलयल्लो म्हूण तांकां कळून येतलें. तुजे भोंवतणच्या राष्ट्रां मदें आनी सगळ्या येत्या वेत्यांचे नदरे मुखार तुजें घट्टान करतलो आनी तुका केण्ण्याचो माल करतलो.
जेन्ना रागान आनी क्रोधान तुका कडक शिक्षा लायतलो आनी तुजेर आड म्हजे निर्णय पाडून हाडटलो, तेन्ना भोंवतणची राष्ट्रां तुका पळोवन थरथरतली आनी तुजी निंदा करतली. तांकां तूं जातली बराबर केण्ण्याचो माल आनी एक खोर शिडकावणी. जेन्ना हांव तुमचें निसंटण करूंक तुमचेर बुकेचे खोडेगांठ बाण सोडटलो आनी खरेंच तुमचो नाश करूंक हांव ते सोडटलो. तुमच्या जेवणाचो पुरुमेंत इबाड करून हांव तुमची भूक वाडयतलो. तुका भुरग्यां विरेद दवरूंक हांव तुमचेर दुकोळ धाडटलो आनी रानवट जनावरां सोडटलो. तुजे मदल्यान वेतली जोरी मोरी, तुजे मदें व्हांवतलें रगत. हांव तुमचेर आड तोरसाद उपजशी करतलो. हांव सर्वेस्पूर हें सांगून दवरतां. आयकलेल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.